नमस्कार. गणेश चंद्रकांत गांवकर, श्री लयराई देवस्थान शिरगांव याचे अध्यक्ष. सगळ्यांचे स्वागत करता. सगळ्या भाविकांक सगळे भावीक जे आसा ते सगळे देवीचे भावीक आतुरतेन आतां वाट पळयत आसात. जात्रेचे चाहूल लागलेली आसा आनी जात्रेचे जे कामां जी आसा ती सगळी चालू जाल्लेली आसा सगळ्या गांवांनी. धोणाची वेवस्था सगळ्या कडेन आपापल्या जाग्यार प्रत्येकान केल्लेली आसा. त्या प्रमाणे देवस्थान समितीन जात्रे खातीर लागपाचें जे कार्य जे आसा, जात्रेची वेवस्था करपा खातीर जे काम जे आसा तें काम आमचें चालू आसा. आयज तारीख 30, जवळ जवळ 12 दिसांनी आमची जात्रा तेंकलेली आसा. 12 तारखेक 12 मे ह्या दिसा जात्रेचो कार्यक्रम सुरू जातलो. तेच्या पयलीं 5 दीस सगळ्या धोणाचें शिवराक जेवण चालू जातलें. तर तेच्या खातीर देवस्थान म्हणून जे कार्य करपाक जाय किंवा जी तयारी करपाक जाय ती तयारी जी आसा ती तयारी सगळे कडेन आमची चालू आसा आनी ती वेवस्थीतपणे करपाचे आमी आमच्या परीन प्रयत्न करता. अपेक्षा आसा की लोक चड येवपाची सामकी दाट शक्यता आसा. कारण लोकांचें कशें आसा की सुटी आसा आनी सुटयेच्या दिसांनी हें जें काम आसा ते कामांक लोकांची गर्दी जावपाची चड शक्यता आसा. ताका लागून आमची जी सरकारी यंत्रणा जी आहा ती सरकारी यंत्रणा वेवस्थीतपणे आपली जबाबदारी घेवन तेंच्यांनी एक मिटींग ऑलरेडी जाल्लेली आसा. तितून आमचे एडमिनिस्ट्रेटर बिचोली तालुक्याचे मामलेदार हेंच्यांनी एक मिटींग सरकारी यंत्रणेची घेतलेली आसा आनी तेच्या खातीर पोलीस फोर्स, ट्रॅफिक सेल्स, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा बरोबर मिटिंग्यो जावन तांची जी तयारी आसा ती ऑलरेडी तयारी चालू केल्लेली आसा. आतां तेच्या नंतर दुसरी मिटींग जी आसा ती परत 3 ते 4 तारखेक थरलेली आसा. तेच्या नंतर ती मिटींग जातली. तेच्या नंतर फुडचो आढावो घेतलो वतलो. आयच्या ह्या घडीक ह्या टायमांक एक थोड्यो सूचना जे जात्रेक भावीक जमपाचे आसात, जे जात्रे खातीर भावीक येवपाचे आसात, जे जात्रे खातीर धोंड म्हणून हांगासर येवपाचे आसात तेंच्या खातीर थोड्यो सूचना करपाकश्यो म्हाका दिसता आनी त्यो करून भाविकांनी ताजेर विचार विनिमय करूनच आपण मातशे जात्रेची वेवस्था जी आसा ते वेवस्थेक हातभार लावपाचो अशी हांव सगळ्यांक विनंती करतां. तितून पयल्यान पयली एक की जात्रा जी आहा ती सकाळ पासून जात्रेक लोक येवपाक सुरू जातात आनी तितून दनपारच्या टायमाचेर जास्त गर्दी जाता. सकाळीं जास्त गर्दी जाल्लेली आसता पूण दनपारच्या टायमाचेर जास्त गर्दी जाता आनी रातची जास्त गर्दी जाता. ताका लागून देवीक ओटी हाडपाचे महिला वर्गांचो जो हें आसा कार्य जें आसा तें कार्य कंटिन्यू पूर्ण दीसभर चालू आसता. हांव सगळ्यांक एक विनंती करूंक सोदतां की जात्रेचो जो एक 2 मूळ कार्यक्रम जो आसा तो कार्यक्रम सकाळीं जवळ जवळ 11:30 सुरू जाता. 11:30 ते 3:30 ह्या टायमा पर्यंत तो कार्यक्रम जो आसा तो मेजर कार्यक्रम देवळान भितर घडलो वता. तेतून चिरां जी हाडून वयर मुड्डेर देवळांत म्हणजे जुन्या देवळा पर्यंत व्हरपाचें कार्य जें आसा जात्रेचें तें केलें वता. आनी त्या वेळाचेर देवळान समज जर गर्दी आसात जाल्यार सगळ्यांक तेचे त्रास जातात, सगळ्या भाविकांकूय त्रास जातात. त्याच्या नंतर परत रातचे तशेंच जवळ जवळ 7 वाजल्या उपरांत धोंडाची गर्दी जी आसा ती जवळ जवळ 4 वाजल्या पासून सगळे धोंड जे आसा ते देवळान वचत असतात. देवळान दर्शन घेवन मागीर ते भोंवताडे मारीत असतात आनी त्याच्या नंतर तेंची जी गर्दी जी आसा ती कंटिन्यू थंयसर राती जवळ जवळ रातची 1 जाय पर्यंत ही गर्दी जी आसा ती चालू आसता. म्हणटकनी त्या वेळाचेर खूब चेंगराचेंगरी जाता. म्हणटकनी हांव मातशें सगळ्या कडेन एक विनंती करूंक सोदतां सगळ्या भाविकांक आनी खास करून महिला वर्गाक, महिला भावीक जे आसात आमच्यो महिला घोटयो भरपा खातीर ज्यो येतात पळय तेंच्यांनी कृपा करून
सगळ्यांनी आपले वोटे भरपाचो जो कार्यक्रम जो आसा न्ही तो 11 पयलीं केलो जाल्यार बरो आसा, ना जाल्यार एवॉयड करपाचो की आदी जात्रेच्या आदी करप किंवा जात्रेच्या नंतर करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार मातशें बरें पडटलें. कृपा करून सगळ्यांक म्हाजी नमळायेची विनंती की खंयच्याच परिस्थितीन सकाळची 11 जाल्या नंतर महिला वर्गांनी किंवा फॅमिलीन म्हणून जॉयंटली महिला वर्गा बरोबर दादले आसात कदाचित, जॉयंटली देवळान वचपाचो मातशे प्रयत्न वचपाचें टाळून घेतलें जाल्यार खूब बरें जातलें. कारण त्या वेळाचेर देवाक व्हरपाच्या कार्यक्रमांक धोंड किंवा बाकीचे जे मानकरी आसतात ते भितर वयतात आनी थंयसर मागीर गर्दी जाता. ताका लागून ती एवॉयड करपाक लागून सगळ्यांक विनंती आसा की महिला वर्ग आनी फॅमिली जी आसा ते त्या वेळाचेर कृपा करून थंयसर वचपाचे प्रयत्न करूं नाका, ते टाळपाचो प्रयत्न करात त्या टायमाचेर. तसोच त्याच्या नंतर सुद्दां जवळ जवळ 4 ते रातची 1 पर्यंत महिला वर्गांनी मॅक्झिमम शक्य आसा जाल्यार टाळपाचो प्रयत्न करप. कारण खूब गर्दी असल्या कारणान त्या गर्दीन ते कंट्रोल करप खूब कठीण जाता. म्हणटकच सगळ्यांक विनंती करता की शक्य जायना जात्रे दिसा ओटी भरपाक. हो सगळ्यांचो एक हें आसता कितें की मानसिकता आसता आनी देवाची ती आंगयलेली ओटी आसता ती त्या दिसा भरप, हेच्या बद्दल दुमत ना कोणाचेंच ना, भरपाकूच जाय तेच्या बद्दल हें ना. पूण ती ह्या कारणास्तव समज जर तर दुसरे दिसा भरपाक जाता, तिसरे दिसा जात्रा जावन भरपाक जाता, ताका लागून तुमी कृपा करून समजा शक्य आसा जाल्यार मागीर सुद्दां येवन भरली जाल्यारूय ती पावन जातली अशी हांव तुमकां नमळायेची विनंती करपाक सोदतां. ताका लागून एवॉयड करा महिला वर्ग आनी फॅमिली ह्या वेळाचेर सकाळीं 11 ते सांजचे 3 पर्यंत, मागीर परत 4 सांजची 4 ते रातची 1 पर्यंत. कारण रातच्या 12 पर्यंत मेन जो आमचो देवाचो कळस जो आसा तो अमखाणांतल्यान वचपा खातीर म्हणजे उजो घालपा खातीर भायर सरता हांगासर 12 साडे 11 ते 12 रातचे, आनी तो गेल्या उपरांतूच हांगासर देवळान गर्दी कमी जाता. सो ताका लागून त्या वेळाचेर सुद्दां सामकी चड गर्दी आसा. त्या वेळाचेर सुद्दां फॅमिली आनी महिला वर्ग मातशे देवळान भितर सरपाचो जो आसा तो टाळपाचो प्रयत्न करपाचो अशें हांव नमळायेची विनंती सगळ्यांक करता की खंयच्याच परिस्थितीन थंयसर गर्दी जावपाक जायना. तांकां
महिला वर्गांक त्रास जावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ही हांव म्हायती सगळ्यांक दिवपाक सोदतां. त्याच्या नंतर इम्पॉर्टंट म्हायती जी आसा ती म्हणटात ती ट्रॅफिकाची. आमचो ट्रॅफिक सेल बिचोले तालुक्याची पोलीस स्टेशन्स आनी ट्रॅफिक सेलाचे सामकें युध्द पातळीचेर काम चालू आसा की अस्नोडच्यान येवपाचो ट्रॅफिक, पयरांतल्यान येवपाचो ट्रॅफिक, मयांतल्यान येवपाचो ट्रॅफिक, मागीर आल्दोनाच्यान येवपाचो ट्रॅफिक जो आसा तो कंट्रोल करपाक लागून जितली मॅक्झिमम जाता तितली कंट्रोलिंग सिस्टम तेंचे कडेन वापरली आसा. ते जवळ जवळ गेले 15 दिसां पासून तेंच्यांनी कार्य आपलें चालू केलेलें आसा पोलीस आनी ट्रॅफिक सेलांत. आनी ते अतोलनात ते वेवस्थीतपणे लोकांचो ट्रॅफिकाक त्रास जावपाक जायना. अस्नोड्याच्या ठिकाणां, बिचोलच्यान येयलेल्या अस्नोडाच्या ठिकाणां, म्हापश्याच्यान येयलेल्या अस्नोडाच्या ठिकाणां पर्यंत ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जावपाक जायना. पार्किंगाची एरिया खातीर ते अतोलनात प्रयत्न करतात. तांकां धन्यवाद जितले दीत तितले एक्चुली कमी आसा. सगळे वाटेन ते वेवस्थीतपणे काम करता, आपलें कार्य ते करपाचें वेवस्थीत करतात. पूण तरी आसतना आमच्या भाविकांनी लक्षांत घेवपाची गरज आसा की मॅक्झिमम मोठ्यो गाडयो हाडपाच्यो टाळप त्या दिसा. शक्य आसा जाल्यार 2 व्हिलरान येवन समज पार्किंगाची जो जागो आसा पळय तो वेकंट करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार खूब बरें जातलें. तितून किंवा बसी येता तितून सोडून मागीर वचपाचे आहात ते प्रयत्न करा. 4 व्हिलर्स हाडून पार्किंग करपा खातीर जी वेवस्था आसा ती प्रत्येक वर्सा अपुरी पडटा. आनी तशें समज जर तर केलें की मॅक्झिमम ह्यो आमी जर तर टाळ्ळे तितून म्हणजे एके गाडयेन येवन पार्किंगाची वेवस्था मेळना जाल्यार मागीर परत त्रास जाता. सो ते एवॉयड करपाचो आपूण म्हणून एक प्रयत्न करया. आपूण म्हणून 4 व्हिलर्स एवॉयड करून जास्तीत जास्त 2 व्हिलरान प्रवास करपाचो किंवा बसीन येवपाचो अशा तरेचें कितें समज अरेंजमेंट करून किंवा ट्रॅफिकवाले सांगतात, ट्रॅफिकवाले जे डायरेक्शनां दितात त्या डायरेक्शनान आपूण तांकां वचून सहकार्य करपाचो जो प्रयत्न जो आसा तो प्रत्येकान करप अशें हांव सगळ्यांक नमळाची विनंती करतां त्या दिसा जात्रे पुरते तरी. त्याच्या नंतर फुडले 5 दीस ट्रॅफिक आपलें काम करीत आसतलें. पूण दोनूय कडेन पयरा आमच्या देवळाच्या फाटल्यान ट्रॅफिकाची आमची वेवस्था आसा आनी अस्नाड्या ट्रॅफिकाची वेवस्था जातली, वडाकडी ट्रॅफिकाची वेवस्था जातली. दुसरे दिसाच्या नंतर थंयसरूय गर्दी जाता पूण थंयसर सुद्दां मॅक्झिमम 4 व्हिलर ज्यो आसा त्यो हाडटा आसतना खूब त्रास जातात. ताका लागून आपूण एक वेवस्था करपाची की देवळा फाटल्यान दुसऱ्या दिसाच्या नंतर तिसरो, तिसरो, चवथो आनी पांचवो ह्या दिसा मॅक्झिमम देवळाच्या फाटल्यान गाडी हाडपाची प्रयत्न करा. म्हणजे अस्नोडच्यान किंवा आल्दोनाच्यान येवन देवळाच्या फाटल्यान ट्रॅफिक एरिया आमकां पार्किंगा खातीर जास्त आसा. ताका लागून थंयसर समज जर तर येयले जाल्यार मातशें बरें पडटलें. सो ताची जी जबाबदारी आहा ती सगळ्या भाविकांनी घेवपाची अशी हांव तांकां विनंती करतां. बाकी जात्रा जी आसा ते जात्रेची नियमावली जी आसा ती सगळी ठरलेली आसा. 12 तारखेच्यान जात्रेचो कार्यक्रम सुरू जातलो. 12, 13, 14, 15 आनी 16 तारखेक जात्रेचो समारोप जातलो. 16 तारखेक देव मंदिरान गेल्या उपरांत जात्रा सोंपली वतली. ताका लागून आमच्या वतीन कमिटी म्हणून किंवा देवस्थान समिती हिची सगळी वेवस्था जी आसा ती करपाचे आमचे अतोलनात प्रयत्न आमी करतले. सो त्याच्या बद्दल प्रश्न कांय ना. फक्त आपलो जात्रेक गर्दी जावपाक जायना म्हणून आपूण कितें करपाचें ह्यो थोड्यो ज्यो आमी विनंती केल्ल्यो आसा ते विनंतीक मान दिवन तेजेर तुमी सगळ्या भाविकांनी एक्शन घेवपाची, तेचेर विचार विनिमय करून मातसो निर्णय घेवपाचो अशें म्हाका दिसता. सो त्याच्या नंतर हेच्या फुडें
मामलेदार म्हूण किंवा पोलीस यंत्रणा म्हूण आमचे सगळे कडेन तांच्यांनी आपली जबाबदारी आसा ते आपआपलें कार्य करीत रावतले. तांकां खंयसरूच तें कार्य चालू आसतना खंयच्याच भाविकांक विनंती आसा की तांकां तेंच्या कार्यान अडथळो हाडूं नये. सगळ्यांक विनंती करता की तेंच्या कार्याक तुमी कोणूच भावीक मातशें अडथळो हाडूं नये. ते जे डायरेक्शन दितात त्या प्रमाणे वचपाचो प्रयत्न करा, जेणे करून जात्रा करपाक आमकां सुरळीत मेळटली. धन्यवाद.